चांद्रा गिरदोळे एका घरांत आयतारा फांतोडेर 4 वरांच्या सुमाराक नळे काडून घरांत भितर सरिल्ल्या दोगा चोरांनी घरांतल्या जाणट्या जोडप्याचेर सुऱ्यान हल्लो करून घरांतली सुमार 4 लाखांची आस्पत लुटली. पूण पुलिसांनी रोखडीच कारवाय करून 16 वरां भितर दोगांय चोरांक म्हालासयत धरले. ते खातीर पुलिसांची तुस्त जाता. झटपटी वेळार सुरो लागिल्ल्यान दोगांय जाणटेली जखमी जाली. तांचेर हॉस्पिटलांत उपचार चलता. हे दोगूय चोर कांय काळ पयलीं ह्याच घरांत भाड्यार राविल्ले म्हणपाचें कळटा. आयतारा फांतोडेर 4 वरांच्या सुमाराक गिरदोळी चांदरच्या जोकी इस्तेबेर आनी तांची घरकान्न मारिया इस्तेबेर हांच्या घरांत ही घडणूक घडली. दोगांय न्हिदिल्ले आसतना एकलो नळो काडून घरांत भितर सरलो आनी उपरांत दुसऱ्याक फाटलें दार काडलें. सुऱ्याचो धाक दाखोवन तांचे कडल्यान घरांत आशिल्ले भांगराचे अळंकार मागले. घरांत मस्तीक आनी कोणूच नाशिल्ल्यान तांणी ते दिले. गळ्यांतली सरपळी आनी बोटाच्यो मुदयोय तांणी व्हेल्यो. अनवर शेख आनी सरफराज आदम हे कांय काळ आदीं ह्या घरांत भाड्यान राविल्ले. ताका लागून तांकां घराची सगळी म्हायती आशिल्ली. म्हत्वाचें म्हळ्यार ह्या भाडेकरूची म्हायती पुलिसांक दिवंक नाशिल्ली. आमदार क्लाफासियो डायस हांणी घराची पळोवणी केली. ह्या वेळार तांणी लोकां लागीं कोणाकूय भाड्याक दवरतना तांची म्हायती पुलिसांक दिवची अशें आवाहनूय केलें. नेसो जाणट्या मनशां मारप म्हळ्यार भाड्या बी दवरलें तेका लोकांक रिक्वेस्ट आमी कोताय केन्ना जे कोण भाड्यान बी लोक दवरताय न्हू तेंगे पुलिसे आयडेंटिफिकेशन दिया म्हूण मागीर एस जाता. आतां कोणाक आतां दवरतले आतां कोणाक गुन्यांव कोतले तेंगे जायत लोक येता वयता आनी एक आयडोले प्लेस आसा तो हिंगा ट्रॅक आसा रेल्वेचो काल ते ट्रेन येते देवन हिंग मनीस येवपाक शकता ते बाबा जाणटे ते घोव भायर रावताले तिंगा वर चडोवन ते तिनी वर चडोवन ते वचोन तेंक भाड्या मान तेंकां तेंगे सोल घेवन गेले ते आनी बस लक्ष्मी ते सालवार जालें ते व्हडले हॉस्पिटलां आसाय. दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक अरविंद गांवस हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण चोरांनी वापरिल्ली मोटार सांपडायल्या. ही मोटार तांणी रेंट अ कार खाला घेतिल्ली अशें चोरांनी सांगलें अशें अधीक्षक गांवस हांणी म्हळें. पूण मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही मोटार येरादारी खात्याचे पालवी निर्देशक नंदकिशोर आरोलकार हांची आसा म्हणपाचें मुखार आयलां अशें तांच्या लक्षांत हाडून दितकच हे खबरेची खात्री करप चलना अशें गांवस हांणी सांगलें. चोरांनी सुरी कोयती आनी तुतयो अशीं 3 हत्यारां वापरिल्लीं. जे तरेन तांणी ही चोरी केली ताचे वयल्यान म्हळ्यार तांच्या मोडस ऑपरेंडी वयल्यान तांची सुलूस लागली अशी म्हायती तांणी दिली. दोगांय गुन्यांवकारांक गुन्यांवाची फाटभूंय आशिल्ली. चोरिल्ल्यो सगळ्यो वस्तू सांपडायल्यात आनी गुन्यांवकारांक 8 दिसांचो रिमांड घेतला अशें अधीक्षक गांवस हांणी सांगलें. Under what circumstances this vehicle was given to. Now they claim that it was taken on rent a bike. Okay. For sale. Rent a car. So we are ascertaining that. Well, these people claim as a rent a car. So the vehicle belongs to the SPN right for transport now. We are ascertaining. By act and rule, a private vehicle cannot be sublet or we are ascertaining that fact. They have not submitted this tenant verification forms. Yes, we have checked that, we have ascertained. And it is found that they have never submitted tenant verification forms of any of the tenants. It is only the modus operandi. See, it was modus operandi. When we went to the spot, we found that the tiles were removed. This is a typical modus operandi of certain criminals. So we had brought over this LIB staff from neighboring police stations who are good in detection. So this, our LIB staff, they could make out from the modus operandi, they could suspect a couple of these criminals. Bureau Report, Prime.